Go to the poor and you will find God. Goribashi vots ani tuka deu meltalo. Ashe Bhagyavant Vincent de Paul muntalo. Bhagyavant Vincent aprilache 24 1581 ya varsak jalmalo. Gnyanan kubul sushar ani jana raslo. To 1600 ya varsak padri zalo. Ek boros bor Roma sharant aple shikop kela uprant ताने पारिसाच्या शारांत आपलो वावर सुरू केलो. पारिस शारांत व्हड व्हड आनी सुंदर इमारती आसल्यो. इट वॉज डेकोरेटेड विथ मॅग्निफिसंट आर्किटेक्चर. इस्पा भायर व्हड व्हड आनी सोबीत इगर्ज्यो आनी राजाच्यो पालासी आसल्यो. त्या भायर थंयसर भोंवपी लोक कितलेशेच वेपारी, शिपाय, पाद्री माद्री, दोतोर, शिकोयणार असले जायते व्हड मनीस आसले. ह्या शारांतल्यान चलता भोंवताना ताचे लोक कित्याचेर वेता? ह्या आकर्शीत वस्तूचेर आनी मनशाचेर ताचे लोक सोंपेपणी वचूंक जाताले. पूण ताचे दोळे कोणाक तरी सोदतात, कितें तरी पळोवंक आशेतात. ही आस भागवता जेन्ना ताची नदर तुवें आसलेल्या ओजारांनी गरीब दुबळ्यांचेर, भिकाऱ्यांचेर, समाजांत भायरांचेर, अनाथ भुरग्यांचेर, विधवाचेर, जांचो कोण ना तांचेर, जांकां समाज भिरांतीन पळयता, तांकां विटयता, तांचेर वेता तेन्ना ताची आस भागवता. तशेंच पिडेंत आसात पूण इलाज ना, झुजाक लागून निराशी जाल्यात, अत्मीक वाटेन सांडल्यात आनी जिवितांत निराशी जाल्यात ह्या सगळ्या लोकां भितर, ह्या ल्हानांतल्या ल्हानां भितर तो जेजूक पळयता. तो कितें करता? ह्या सगळ्यांची निगा घेवंक 1625 ह्या वर्सा कॉंग्रिगेशन ऑफ द मिशन ही संस्था घडटा. 1633 ह्या वर्सा कॉन्फ्रनिटीज ऑफ चॅरिटी ही घडटा. आनी उपरांत सांत लुईस हाच्या सांगाता डॉटर्स ऑफ चॅरिटी ही संस्था घडटा. ताचो एकूच हेतू म्हणल्यार गरिबांक आनी पिडेस्तांक भेट दिवप, तांकां जेवण खाण दिवप, तांकां इलाज करप. ह्या वावरांत जायते गिरेस्त आनी उंचा कुळ्याच्या बायलांनी आपलो दुडू दिवन आनी तांच्याच आदारान ताणें गरिबांक घरां, हॉस्पिटलां बांदून हाडलीं. तर आज आमी भाग्यवंत विन्सेंट डे पॉल हाचे लागीं कितें तरी शिकुया. आपल्या दोळ्यांनी ताणें जायतें पळोवंक जातालें, पूण ताची नदर फक्त गरिबांचेर गेली. आयज आमी आमचे दोळे उगडुया आनी पळोवया. कोणाक पळोवया? गरिबाक पळोवया. आमचे सरभोवती नदर मारीत जाल्यार आमकां गरीब साण दिसतली. पयले सुवातेर आर्थीक व पयशा वाटेन गरीब आसात तांकां पळोवया. ह्या दिसांनी जायतो लोक गरीब साणेन बुडला. जायत्याच्यो नोकरी गेल्यात जाल्यार वेपार धंद्यान जायत्या जाणांक नुकसान जालां. आमचे लागीं घडटा ते परी तांकां आदार दिवया. देवाचें उतर सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां अशें सांगता, जशें उदक उज्याचे आकटे पालयता तशेंच गरिबांक भिक्षा दिवप पातकाचें फारीकपण दिता. दुसरे सुवातेर पयशे आसुनूय गरीब आसात तांकां पळोवया. जी कोण पिडेंत आसात, एकसुरी जियेतात, तांचे लागीं घडये जायते पयशे आसात, पूण असली गरीबसाण आसा तांकां आमी भेट दिवया ना तर एक फोन तरी करुया. जेजू जे कितें म्हणटा की तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भयणी सगळें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. आमी देवाक सोदूंक जायते सुवातांनी भोंवता. जेरुजाल्याक वेता, कोण वेलंकांनी वेता. भाग्यवंत विन्सेंट दे पॉल हाच्या उतराचो उगडास दवरया. गरिबाशी वच आनी तुवें तुका देव मेळटलो.